नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 12 खंड ब्लॉकांचे लिलाव केल्या उपरांत गोंय सरकाराक 252.83 कोटी रुपया मेळ्ळ्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंय विभागाच्यो टपाल कागाळी 12 मार्च मेरेन पणजींतल्या पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालयांत सादर करच्यो अशें टपाल विभागान मागलां. उत्सवच्या गजरात व्हडा थाटामाटान पणजी शारांत आयज शिगमो मिरवणूक सुरू जाली. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या फुडारपणा खाला आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान फाल्यां बायलां खातीर भलायकी विशेष तपासणी शिबिरां आयोजीत केल्यात. आतां पुराय खबरो. 12 खंड ब्लॉकांचे लिलाव केल्या उपरांत गोंय सरकाराक 252.83 कोटी रुपया मेळ्ळ्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी शुक्रारा 2026-27 वर्साचे राज्य अर्थसंकल्प विधानसभेत सादर करतना सांगलें. दिवचल, शिरगांव, मये, अडवलपाल, थिवी आनी कुडणे कुर्ली हांगा आशिल्ले लिलावांतले 5 ब्लॉक पयलींच सुरू जाल्यात अशें सावंत हांणी सांगलें. राज्य अर्थसंकल्पांत खंड खात्या खातीर वट्ट 26 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या अशी माहिती ह्या वेळार तांणी दिली. उरिल्ले 7 ब्लॉक पर्यावरण मंजुरी आनी हेर वैधानीक परवानगी घेवपाचे प्रक्रियेत आसात अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच सरकार चड ब्लॉक लिलाव करपा खातीर चवथी नोटीस आमंत्रण निविदा म्हळ्यार NIT आनी ताचे खातीर लिलावाचो दुसरो टप्पो सुरू करपाच्या प्रक्रियेत आसा अशी माहिती ह्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. तशेंच खंड वेवसायांतल्या ट्रक वेवसायिकांक आर्थीक आदार दिवपा खातीर खंड प्रभावीत ट्रिपर ट्रक मालकांक ग्रीन टॅक्स आनी फिटनेस शुल्क परत करप ही येवजण चालू दवरपाची घोशणा सावंत हांणी केल्या. ह्या खातीर अर्थसंकल्पांत 4 कोटी रुपयांची तरतूद केल्याची माहिती तांणी दिली. गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयांत 3 कोटी रुपया खर्च करून धातूक ग्रेड चांचणी प्रयोगशाळा स्थापन करपाचो प्रस्ताव सरकारान मांडला अशें तांणी सांगलें. ते भायर खंड क्षेत्राचो परिणाम जाल्ल्या बार्ज मालकांक वित्तीय संस्था वरवीं रीण दिवपाची येवजण राज्यान सुरू करपाची येवजण आंखल्या, जाका लागून तांकां तांची जहाजां दुरुस्त करपाक मेळटली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिली. हो अर्थसंकल्प सर्वसमावेशक, लोकाभिमुख, आर्थीक नदरेन उदरगतीचो तशेंच विकसीत गोंय नदरे मुखार दवरून केला अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. 2026-27 वर्सा खातीर 30,195 कोटी रुपयांचो हो अर्थसंकल्प आसा. 1,666 कोटी रुपयांच्या शिल्की अर्थसंकल्पांत येता. त्या वर्सात 29,181 कोटींचो महसूल मेळपाची आस्त आसा. जाल्यार राज्याचो दरडोई GSDP 8.18 लाख आसून 2026-27 वर्सा खातीर GSDP 1.37 लाख कोटी रुपयांचेर पावपाची आस्त आसा. केंद्रीय येवजणेंतल्यान राज्याक 1,357 कोटी रुपया मेळटले, जाल्यार विशेष सहाय्य म्हणून केंद्रा कडच्यान 1,600 कोटी रुपया मेळटले अशी आस्त मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली. बजेट 2026-27 हाच्या खातीर मांडला. हातूंतल्यान आमी पळयता की मेन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ग्रीन एनर्जी, बेटर हेल्थ केअर, सोशल सेक्युरिटी, अपग्रेडेशन ऑफ द एज्युकेशन, इज ऑफ पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आनी इफेक्टिव्ह डिलिव्हरी ऑफ द पब्लीक सर्व्हिसीस हाजेर आमी भर दिला. हे बजेटाची सायज जर तुमी पळयशात जाल्यार 30,195 कोटी रुपयाचो विथ रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर 21,970 आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचर 8,225 कोटी अशें आसा. गोंय विभागाच्यो टपाल कागाळी 12 मार्च मेरेन पणजींतल्या पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालयांत सादर करच्यो अशें टपाल विभागान मागलां. 18 मार्चाक जावपी 65व्या डाक अदालतींत ह्या प्रस्नांचेर वा हरकतींचेर न्याय निवाडो जातलो अशें ह्या कार्यालयान कळीत केलां. ह्या डाक अदालतींत गोंय राज्या सयत सांगली, कोल्हापूर, रत्नागिरी आनी सिंधुदुर्ग ह्या महाराष्ट्रांतल्या 5 जिल्ल्यांनी आशिल्ल्या टपाल विभागांचो आस्पाव आसा. संबंदीत टपाल अधिकाऱ्या कडेन कागाळ दाखल करतकच 6 म्हयन्यां भितर ज्या कागाळीचें निराकरण जावंक ना अश्यो कागाळी डाक अदालती मुखार सुनावणेक येवंक पात्र थारतल्यो. डाक अदालतींत सादर जावपी सगळ्यो कागाळी सगळ्या तपशिला सयत धाडच्यो अशें ह्या संबंदीच्या खबरेंत म्हळां. जलसंपदा खात्या वतीन मये मतदारसंघांतल्या फोवाची कोंड हांगा आशिल्ल्या व्हाळाक जोडपी संरक्षण बीन बांदकामाचो शुभारंभ हालींच मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकी जालो. ह्या वेळार जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत, मयेचे सरपंच आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. मये मतदारसंघाच्या विंगड भागांनी उदरगतीची कामां करपा खातीर आमदार ह्या नात्यान आपूण कटिबद्ध आसा अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें. मये मतदारसंघांतल्या साश्टीवाडा हांगा बांदिल्ल्या नवीन मसणभुंयेचो लोकार्पण सुवाळो फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर जातलो. ह्या वेळार आमदार प्रेमेंद्र शेट, जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत, सरपंच आनी हेर मानेस्त हजर आसतले. तशेंच संवसारीक बायलां दिसा निमतान फाल्यां सांखळेच्या सरकारी हॉस्पिटलांत बायलां खातीर खासा वैजकीय शिबिराचें आयोजन केलां. ह्या शिबिरांत डायबिटीज, प्रेशर तशेंच बायलां संबंदी विंगड दुयेंसां विशीं तज्ञ डॉक्टरांचें मार्गदर्शन मेळटलें. हें शिबीर खासा बायलां खातीर सकाळीं 9 ते 1 ह्या मजगतीं जातलें. इत्सूक बायलांनी आपलें नांव नोंदणी खातीर 9 ते 12 ह्या मजगतीं सांखळी भलायकी केंद्रा कडेन संपर्क करचो अशें आवाहन सांखळी भलायकी केंद्राच्या जळावणदारांनी केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोंवतणच्या आनी संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्स चेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. ओसयच्या गजरात व्हडा थाटामाटान पणजी शारात आज शिगमो मिरवणूक सुरू जाली. शिगम्याचे मिरवणुकीचे उक्तावण पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या हस्तुकी जालें. ह्या वेळार पणजी शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आनी नामनेचे उद्देजक श्रीनिवास धेपो तशेंच हेर वांगडी हजर आशिल्ले. शिगमो हो फक्त एक उत्सव न्हय, जाल्यार ती गोंयची परंपरा. ही आमच्या गोंयच्या संस्कृतायेची गिरेस्तकाय दाखोवपी उत्सव अशें ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळें. परंपरा आनी संस्कृताय तिगयतना आधुनीक तंत्रगिन्यानाचो उपयोग करून तयार केल्ले चित्ररथ हे विशेष आकर्शण आसा अशें ह्या वेळार खंवटे हांणी म्हळें. शिगमोत्सवाच्या परेडीत पौराणीक कथेचेर आदारीत चित्ररथ, ढोल ताशांचे पथक, रोमटा मेळांनी शिगम्याची परेड पळोवपाक आयिल्ल्यांची मनां भुलयलीं. हे शिवाय फॅन्सी ड्रेसाची सवंगां ह्या वेळार लोकांक आकर्शीत करीत तांचें मन रिजवण केलें. रवींद्र भवन सांखळी हांगा आयोजीत दुसरी रामदास कामत यादस्तीक सवेश नाट्यगीत गायन सर्तीची अंतीम फेरी फाल्यां सकाळी 10 वरांचेर सांखळेच्या रवींद्र भवनांत जातली. बायलांच्या गटात आर्या मणेरकर, वेदश्री बोरकार, रेखा गांवस, कामाक्षी कुलकर्णी, संपदा घैसास, सलोनी खांडेकार वांटेकार जातली. तर दादल्यांच्या गटात दत्तर गोरू केळकार, श्रवण मणेरकार, शिवम रायकार, लवू गांवस, कृष्ण कन्हैया कालेकर आनी दीपाचार्य वांटेकार जातले. ह्या अंतीम फेरयेक संगीत रसिकांनी व्हडा संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन सांखळी रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार हांणी केलां. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या फुडारपणा खाला आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान फाल्यां राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी आयुश्मान भलायकी मंदिर, प्राथमीक भलायकी केंद्र आनी सरकारी रुग्णालयांनी बायलां खातीर भलायकी विशेष तपासणी शिबिरां आयोजीत केल्यात. हे शिबीर चॅक्ड बाय डॉक्टर ह्या मथळ्या खाला सुरू जातलें. भलायकी सेवा संचालनालय, गोवा वैजकीय महाविद्यालय आनी गोवा दंत महाविद्यालयाच्या अंतर्गत येवपी सगळे विभाग ह्या उपक्रमाचो भाग आसतले. लोकांनी लागींच्या सरकारी भलायकी केंद्रांत वचून ह्या शिबिराचो लाव घेवचो. ग्रामपंचायत साल्वादोर दो मुंदाच्या प्रभाग क्रमांक 2 आनी ग्रामपंचायत बाळी आडणेच्या प्रभाग क्रमांक 8च्या पोटवेंचणुके खातीर आयतारा 8 मार्चाक जाहीर केल्ली भरपगारी सुटी उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयिल्ल्यान रद्द केल्या. आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान गोंय सरकारच्या खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान आनी गोंय खेळां प्राधिकरण म्हळ्यार एसएजीन आयज सृष्टी 2026 हो एक भव्य खाशेलो कार्यक्रम आयोजीत केलो. ह्या कार्यक्रमाचें उक्तावण पद्मिनी फावंडेशनाचे अध्यक्ष सुलक्षणा सावंत हांणी केलें. खेळां मळार गोंयाक फामाद केल्ल्या बायलांचो ह्या निमतान भोवमान केलो. ह्या कार्यावळीत खेळां आनी तरणाटी वेव्हार संचालनालयाचे संचालक डॉ अजय गावडे उपस्थित आशिल्ले. सशक्त बायलां सशक्त राष्ट्र ह्या मथळ्या खाला ही कार्यावळ पणजेच्या कांपाल मैदानाचेर जाली. बायलांची शक्ती, प्रतिभा आनी जिद्द हाचो गौरव करपाच्या हेतान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळींत खेळां आनी संस्कृतीक सर्तीचो मेळ दिसलो. डीएसवाय, एसएजी आनी जीएफडीसी आनी खेलो इंडिया पंगडाच्या कर्मचाऱ्यां खातीर वेगवेगळ्यो खेळां सर्तीचें आयोजन केल्लें. उक्तावण सुवाळे उपरांत अजय गावडे हांणी बायलांच्या क्रिकेट सर्तीचें उक्तावण केलें. तातूंत बायलां पत्रकार संघटना आनी राज्यभरांतल्या पंगडांनी वांटो घेतिलो. खेळा खात्या खातीर अर्थसंकल्पांत दिल्ल्या निधींतल्यान गोंय सरकारान 50% निधी बायलां खातीर खर्च करचो अशी अपेक्षा उक्तायतना सुलक्षणा सावंत हांणी खेळा क्षेत्रांत बायलांक नवी संद सोदून काडून तातूंत स्वताक सिद्ध करचें अशें मागलें. मजगतीं पेडणे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसाच्या आदल्या दिसा बायलां दीस उर्जा 2026 ही कार्यावळ घडोवन हाडली. पेडणे सावळवाड्याच्या इंडोर स्टेडियमांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरी म्हणून पद्मिनी फावंडेशनाचे अध्यक्ष सुलक्षणा सावंत, पार्श्वगायिका हेमा सरदेसाय, आमदार प्रवीण आर्लेकार, नगराध्यक्ष तृप्ती सावळ देसाय आनी भाजपा सरचिटणीस उषा नागवेकार हजर आशिल्लीं. गोंय विद्यापीठान आयोजीत केल्ल्या आंतर महाविद्यालयीन स्तरावेल्या T20 क्रिकेट सर्तीत नावेलीच्या रोझरी कॉलेज आनी फार्मागुडीच्या PS कॉलेजींनी फुडले फेरयेंत प्रवेश मेळयला. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 32.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, तर उण्यांत उणें 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें आनी कांय प्रमाणांत धुकें पडूं येता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. 12 खंड ब्लॉकांचे लिलाव केल्या उपरांत गोंय सरकाराक 252.83 कोटी रुपया मेळ्ळ्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंय विभागाचो टपाल कागाळी 12 मार्च मेरेन पणजेंतल्या पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालयात सादर करच्यो अशें टपाल विभागान मागलां. ओसयच्या गजरात व्हडा थाटामाटान पणजे शारांत आयज शिगमो मिरवणूक सुरू जाली. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या फुडारपणा खाला आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान फाल्यां बायलां खातीर भलायकी विशेष तपासणी शिबिरां आयोजीत केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.